घेऊन सच्चे गुरुवे नेवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस आमच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्यावरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आनी सदांच आमेन. Isaiah chapter 42 verse 16. या महिन्याच्या पहिल्या शुक्रारा देवाक आज आमी अर्घ दिवया. ताका आमी वाकणया ताका आमी दिनवासया. उतार म्हणटागी तांचे मुखलो काळोख उजवाडान बदलितालो. तांचे मुखलो काळोख उजवाडान बदलितालो आनी वंकडे तिंकडे वाट्यो नीट करतलो. हे हांव करतलो केल्ल्या शिवाय रावचोच ना. केल्ल्या शिवाय रावचोच ना. हांव तें करतलोच केल्ल्या शिवाय रावचो ना. म्हज्या मोगाचें एक उत्तेजनेचे अनेक देवाचे उतार, एक बसवणी, एक प्रॉमिस. ही बसवणी अशी आसा की पळया तांचे मुखलो काळोख उजवाडान बदलितालो. परतून पळय जॉन चॅप्टर 8 वर्स 12 आमकां भोव अपुर्बान म्हणटा की हांव ह्या संवसाराचो उजवाड. जो कोण म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना. काळोखान चलचो ना. कित्याक हांव ह्या संवसाराचो उजवाड. उजवाडाच्या पाटल्यान कोण आसा त्या काळोखा थंय चलचो ना. काळोख ताचे जैत व्हरचो ना. ह्या काळोखाची कामां ताच्या मुखार चलची ना. चलची ना. कितलेय पटी म्हज्या मोगाचें न्हू आमी हर एक घडी हर एका वेळार पिंतीसपणाचें ध्यान दवरता. कश्ट आमच्या जिवितान आयिल्ल्या वेळार इराराय दूख रडणें बेजाराय आमच्या जिवितान आयिल्ल्या वेळार कितलेय पटी वय अशें कित्याक जालें. अशें कित्याक जालें. कोणें कितें केलां गी. हो जागो समाना गी. ही स्वात समाना गी. या आमचें घर समाना गी. घरांत असली वस्तू समाना गी. आमी काल्पनीक काणयेचेर पाती येता गी. आज उतार देवाचें म्हणटा. ह्या नोव्हेंबर म्हयन्याक आमकां जणकले उत्तेजनाचे उतार, भरवशेचे उतार. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू नोव्हेंबर म्हयन्यांत प्रत्येक थरान कालतान सुरू जाली प्रत्येक तर बसवण्यो विशयान दनपराच्या विशयान दनपराचे वेळ तुमी आयकून आसात. हर एक दीस देवान बसयल्ले तो तांच्या जिवितान करता. पळय जोशुआ 23:14 म्हणटा की आमकां जे कितें देवान बसयल्ले त्यो तो करतास. हांगा म्हणटा की आमकां देवाचे उतार. अपुर्बाय तांचे मुखलो काळोख
उजवाडान बदलितलो आनी वंकडे तिंकडे वाटो नीट करतलो. तुजी वाट वंकडी तिंकडे जाला जावं फरो ती वाट ह्या म्हयन्यान देव नीट करतलो. देव नीट करतलो. पळया सामारिया स्त्रियेची जिबीत एक घडी तिचे वाटेन कितेंय सोडून जालें जावं फरो जेजू नीट करूंक त्या सुवातेर गेलो. जेजू कळीत आसले त्या सुवातेर ती येवचेर आसा. जेजू कळीतले सगळे ती जिविता विशान जेजू कळीत आसले तिच्या भितरी एक उण्यापण आसा उण्यापण भायर काडचें म्हणून. आनी जेजू तिका मेळटा उलयता आनी म्हणटा गे हांव दिता तें उदक तूं पियेशी जाल्यार आनी परतून ह्या बाय लागीं तूं येवची गरज आसना. हांव दिता जिविताचें उदक. ह्या नोव्हेंबर म्हयन्यान जिवीत दिवचें उतार आमी उबान धरया. जिविताची जर जावं जाता देवाचे उतार सदांच आमी पिवंक जाय. सदांच आमी अनुभव करूंक जाय. त्या उतरा प्रमाणे आमी चलोवंक जाय. त्या उतरां थंय आमी रावोंक जाय. त्या उतरां थंय आमी बळवोन जावंक जाय. उतार म्हणटा की परतून परी तांचे मुखलो काळोख उजवाडान बदलितलो. आज उतार म्हण उजवाडान तूं कितें काळोखाची कामां आज तुजें जैत वेला म्हूण तूं चिंताय. आज तुजी चिंता जेजू बदलितलो. उजवाड जावन जेजू तुज्या मुखार रावतलो. भिया नाका पुता हांव तुजो देव तुज्या सांगाता आसा. नोव्हेंबर म्हयनो हांव तुका आशिर्वादांनी भरतलो बेसवांनी भरतलो. प्रत्येक जोशुआ 1:3 तुवें पांय दवरले पळय हांव तुज्या खातीर आशिर्वादीत करतलो. जोशुआ 1:5 कोणी तुज्या विरुद्ध रावंक शकचो ना. तूं जिवंत आसा पर्यंत कोणी तुज्या विरुद्ध रावंक शकना कित्याक हांव तुज्या सांगाता आसा. हांव तो देव तुज्या सांगाता आसा. ह्या संवसारांत जिवंत आसा सर कोणूच तुज्या विरुद्ध रावंक शकना. खंयची वस्तू तुजें जैत उरूंक शकना. खंयची अस्कत काय तुज्या जिवितांत जैत उरूंक शकना. हांव तुजो देव तुज्या सांगाता आसा. परतो जोशुआ 1:9 म्हणटा की तूं खंय वच हांव तुज्या सांगाता आसा. मात एक दृढ राव थीर राव हांव तुका राखता आनी सांबाळटा आनी हांव तुज्या सांगाताच येता. तुज्या सांगाताच येता. आमचो सांगातपण दिवचो जेजू व्हरतो आनी व्हरतो. त्या खातीर म्हणटा की परतून हे हांव करतलो केल्ल्या शिवाय रावचोच ना. एक अपुर्बाईचे 11 वळी पळय हे हांव करतलो केल्ल्या शिवाय रावचोच ना. रावचोच ना. नोव्हेंबर म्हयन्यान म्हज्या मगाचे न्हू ह्या 25 दीस दनपाराच्या आराधना देवान बसयल्ले हर एक बसोवणे विशीं नियाळया आनी हर एक बसोवणी तुमच्या जिवितांत थीर जावंक जाय. बरोवन दवरा बऱ्या रितीन वासा देव विस्वासी. देव विस्वासी. साम 94:14 म्हणटा की हांव म्हज्या परजेक सोडचोय ना आनी सांडचोय ना. हांव सांडचोय ना. ताणें इस्रायल परजेक सांडले की प्रत्येक तरां जेवसोपट राय सगळ्या परजे संगत देवाच्या मंदिरांत देवा उलो मारता आसतना देवान ताका सांडले की श्रद्धक मेश अबेदिनोग देवान तांकां सांडले की लाजरसच्यो भयण्यो रडटाल्यो लाजरसच्या भयण्यांक सोडले की प्रतवरान सांपडले स्त्री जेजू थंय सोडले की विधवक आसतो एकलोच पूत मरण पावल्या वेळा जेजू त्या वाटे पाश्यार जावन वता आसतना सगळो रोग रडटालो ती रडटाली. जेजू शिदा पाश्यार जावन गेलोच की ना ना. जेजूचे काळीज कणवळ्ळे. जेजूचे काळीज मोवाळ्ळे आनी काकूदार जेजूची दैवीक सकत त्या मेल्ल्या कुडीचेर वाळून आयली. जेजू म्हणालो लगी उठ उबा राव. तुज्या आवयक तुजी गरज आसा. दोळ्यांतली दुकां पुसतलो आमचो जेजू. हर एक घडी तुज्या दोळ्यांतली दुकां ताका कळीत आसा. इस्रायल परजेन रडल्ल्या वेळार बोब मारल्या वेळार हांवें तांची बोब आयकला. हांवें तांचें दळदीरपण पळयला म्हणलो जेजू आज आमच्या सांगात आसा. ह्या नोव्हेंबर म्हयन्यान माग्या पवित्र आत्म्याचो आधार एक नवें काळीज नवें मौन नवें जिवीत सदांच आमकां मेळचें तर मागा मागा मागा. एझेकिएल चॅप्टर 36 verse 26-27 म्हणटा की एक निर्मळ काळीज एक नवें काळीज हांव तुका दिता. तुजें फातराचें काळीज काडटा मासाचें काळीज हांव तुका दिता. म्हजो आत्मो तुजे भितर हांव घालता.
म्हजो आत्मो तुजे भितर हांव घालता, म्हज्या आत्म्या प्रमाणे जिवंक तुका शिकयता. त्या खातीर आमकां म्हणटा की वर्ते मोल दिवन तुका हांवें विकतें घेतलां. तुमी तुमचीच आस्त न्ही, तुमी तुमचीच आस्त न्ही, कित्याक वर्ते मोल दिवन तुमकां हांवें विकतें घेतलां. आज आमकां त्या सुम्यान विकतें घेतलां. आमी आमचीच आस्त न्ही, सदांच आमकां राखतलो जेजू, सदांच आमकां सांबाळटलो जेजू, सदांच आमचो मोग करतलो जेजू. तुज्या हाताक दान चलो सो तुजो सडवंदार, तुजो इश्ट तुज्या सांगाता आसा. एकडे भर दोळे धांपया, हात उक्ते दवरया, सगळे विस्वासान मागया. दैवीक शक्तीचे दैवीक पवित्र आत्मे आमचे देवनी तुज्या देण्यान भर, तुज्या कृपेन भर, तुज्या शक्तीन भर म्हणून जण एकले सांगाता म्हणून म्हणया वेळार ए जेजूच्या आत्म्या, ए मोगाच्या आत्म्या, मोगाच्या आत्म्या, ये बापाच्या आत्म्या, ये जेजूच्या आत्म्या म्हजे देवने, ये मोगाच्या आत्म्या म्हजे देवने. मैनो माया मोगान जिवंक म्हाका करपाला पळय, तुज्या स्पिरितान भर, तुज्या ध्यानान भर, तुज्या फळान भर सुम्या म्हाका. ये जेजूच्या आत्म्या, ये मोगाच्या आत्म्या, मोगाच्या आत्म्या, वतय तुझ्या पवित्र आत्म्या, तुझ्या पवित्र आत्म्या हाड पृथ्वीक नव्या रूपा. वतय वतय तुझ्या पवित्र हाड पृथ्वी नव्या रूपा. परत म्हणया, वतय तुझ्या पवित्र आत्म्या, वतय तुझ्या पवित्र हाड पृथ्वीक नव्या रूपान. परत म्हणया, वतय तुझ्या पवित्र आत्म्या म्हजेर, म्हज्या कुटुंबाच्या सणांचेर, म्हज्या भुरग्यापणांचेर, आमी आतां गेल्या कामाचेर. ताने ता तुझ्या जरी, ताने ता तुझ्या जरी, ती आमकां तेजी वेवुदा. ताने ता तुझ्या जरी, ताने ता तुझ्या जरी, ती आमकां ते जिवे उदक. सगळे म्हणया वेळा हे सगळ्याच्या म्हणया, ताने ता तुझ्या जरीक सुम्या. समर्य स्त्रीक दिल्ले ते जिवी दिवचे उदक आज म्हाका लाभय सुम्या. ताने ता सगळे सांगता म्हणून म्हणया वेळा, ताने ता तुझ्या जरी, ती आमकां ते जिवे उदक. ती आमकां ते जिवे उदक. ताने ता तुझ्या जरी, ताने ता तुझ्या जरी, ती आमकां ते जिवे उदक. ती आमकां ते जिवे उदक. ताने ता तुझ्या जरीक सुम्या आज. ताने ता तुझ्या जरी, ती आमकां ते जिवे उदक. ये बापाच्या आत्म्या, ये बापाच्या आत्म्या, ये जेजूच्या आत्म्या, जेजूच्या आत्म्या, ये मोगाच्या आत्म्या, ये मोगाच्या आत्म्या, मोगाच्या आत्म्या. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. महिमा तुका वाखाणी तुका जेजू, स्तुती तुका जेजू. सुम्या महिन्याचो पयलो शुक्रार आज ह्या म्हयनो आमकां आशिर्वादाचो बेसो असो कर सुम्या. जेजू बळ्याने खालत्या काळजाच्या कर म्हजे काळीज तुझ्या काळजा सारखे. जेजू बळ्याने खालत्या काळजाच्या कर म्हजे काळीज तुझ्या काळजा सारखे. ह्या महिन्यात तुझ्या मोगा ते एक जावन जियो, तुझ्या कृपे ते रावो. म्हाका सकतला पळय, बोडला पळय, वायट तर म्हाका निवार. सर्गीच्या सक्त्यान, सर्गीच्या क्रिस्क्यान बोर. प्रत्येक तर साम 121 वर्ड्स 8 तो भायर भितर वेता आसतना तो तुका राखतलो आनी सांबाळटलो. सुम्या आमकां राख आनी आमकां सांबाळ. हांव भायर भितर वेता आसतना आमकां राखून व्हर सुम्या. बारेकार पिडा ह्या म्हयन्यान आमच्या जिवितान येना जावं दी. कश्ट, दुख, सलवण, इरारे, बेसारे आमचे तन पयस तुझ्या मोगात एक जावन रावो. आमची काळजां तुझ्या उतरातेन लासूं दी. सगळ्या वायट तर आमकां निवार. सर्गीच्या सक्तेन, सर्गीच्या क्रिस्क्यान, सर्गीच्या स्पिरितान आमकां जण एकल्या भर तुझ्या ध्यानान भर म्हणून आमी तुझ्या लागीं परतून मागता.
म्हज्या मगाच्यान अपुरबाईची 2 टेस्टमनी ह्या वेळार तुमी आयकतल्या. ह्या भयणीक 6 वर्सां जावन दोळ्याची एलर्जी आसली. प्रत्येक तरान देवान संपूर्ण एलर्जींतून सुटका लाभयल्या खातीर देवाक अर्घा दिवन आसा. व्हिडिओ टेस्टमनी ताणें भिकारणे कट्टे दिल्ली आमी हांगा तुमच्या मुखार दवरता. आनी ऑडिओ टेस्टमनी पळया. अनून तिच्या मम्मीक जायत्या वर्सां पोटान दूख आसली आनी सिटी स्कॅनाच्या वेळार रिपोर्ट कॅन्सर म्हणलें आनी सर्जरी करून किमो घेवन आतां ती कंप्लिटली बरेपण लाभून जेजूक अर्घा दिवन आसा. हे दोनूय टेस्टमनी आयकुया. त्या सुमयाक आमी अर्घा दिवन ताचे उतरांत आमकां बरेपण लाभयता. ताच्या उतरांत आमकां सकत मेळटा. ताच्या उतरांत आमकां नवें जीव मेळटा. प्रेज द लॉर्ड. हांव अनुना म्हज्या मम्मी रेजिना लिव्साचे धन्य देवा मुखार सांग्स दिवंक आशिता. मम्मीक मोस्ट वर्सांतून पोट दूख आसलें. 1.5 वर्सां पयलीं डॉक्टर लागीं गेली. डॉक्टरान गॅस्ट्रीक म्हूण वखद दिलें. तातूंत बरेंपण मेळोना. मागीर फूल मेडिकल टेस्ट केले. तातूंतय कांय कळून येवना. मागीर सिटी स्कॅन केले. सिटी स्कॅनान इश्यू आसा म्हूण कळून येयलें. डॉक्टरान कोलोनोस्कोपी करूंक सांगलें. कोलोनोस्कोपीन बायोप्सी काडली. बायोप्सीन कळून येयलें की मम्मीक कॅन्सर आसा म्हूण. मम्मीन ब्रदर प्रकाशाक कॉल केलें. ब्रदरान वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी मागता म्हूण सांगलें. तें वर्ड ऑफ गॉड आमी रिपीट करनासलें. डिसेंबर 2020 मेचें ऑपरेशन जालें. सर्जरी जाली आनी सर्जरी बऱ्या तरान जाली. ताच्या उपरांत डॉक्टरान 6 किमो घेवंक सांगलें. सकयल किमो जाल्या उपरांत टेस्ट केले. रिपोर्ट नॉर्मल येयलो. उपरांत 2022 जानेवारींत परत्यान पीटी स्कॅन आनी कोलोनोस्कोपी केले. सकयल रिपोर्ट नॉर्मल येयलो. मम्मी 10 म्हयन्यां भितर कॅन्सरांतल्यान बरी जाली. कॅन्सर पिड्या आयिल्लें म्हूण मम्मी भिवंक ना. सुम्या जेजूच्या भावार्थान भरवसो दवरून आसली. इतले व्हड जॉब केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांत हांव अर्गां दिता. मम्मी पासून मागला आमच्या कुटुंबा सांतांक सर्व वाड्याघरांक फिरगस कुटुंबांक देव आशिर्वादांनी भरून दी. Also, I would like to thank Brother Prakash and his team for sending the word of God and for praying for mom continuously during this process. Let God shower the blessings on all of them. Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड. म्हाका मस्त दोळ्यांची एलर्जी जाली 6 वर्सां जावन. हांवें ब्रदर प्रकाशा पिटिशन धाडलें. तांणी म्हाका वाडप्पा दिलें. हांव मागोन नासली. आतां म्हज्या दोळ्यांची पीड बरी गूण जाला देवाक अर्गां. आनी आमी पयशे येवंक मागोन नासली. ते पयशे आयल्या. देव बरें करूं देवाक अर्गां. 6 वर्सां एलर्जी आसली दोळ्यांत कंप्लिटली जेजून तिका बरेपण लाभयलां. मात्र न्हय ते पयशे खंय दिल्ले पयशे भायर गे खंय पयशे भायर दिल्ले. ते पयशे येवंक तिणें मागले. ते पयशे सगळे पाटी येयल्या खातीर ती धन्य जेजू अर्घा दिवन आसा. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. 5 भासोण्यो ह्या म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रारा आमी जण एकले सांगाता म्हणून म्हणया. एसेकिएल चॅप्टर 37 वर्स 26. हांव तांचे कडेन एक शांतीचो करार करतलो. सासनाक तकतलो करार जातलो. हांव तांचेर आशिर्वाद घालतलो आनी तांकां वाडयतलो. साम चॅप्टर 146 वर्स 8. सर्वेस्पर कुरड्यांचे दोळे उगडटा. भागवाल्यांक तो नीट उबी करता. सर्वेस्पर नितीवंताचो मोग करता. बारूक चॅप्टर 6 वर्स 6. कित्याक म्हजो दूत तुमच्या सवे आसा आनी तो तुमचो जीव राखता. मलाकी चॅप्टर 3 वर्स 20. पण तुमकां म्हज्या नांवाची भिरांत धरतल्यांक नितीचो सूर्य उदेतलो आनी ताच्या किरणांनी भलायकी आसतली. साम चॅप्टर 50 वर्स 15. अकंतच्या दिसा म्हाका उलो मार. तेन्ना हांव तुका निवारतलो आनी तूं म्हाका मान दितलोय आनी तूं म्हाका मान दितलोय. परत 2 टेस्टमनी आयकुया. त्या सुमयाक आज आमी अर्घा दिवया. हांव बेलसिरो म्हणटावन उलयतां. पयल्या सुवातेर हांव पाश्चात्ताप पावतां. साक्ष दिवंक मस्त वेळ केल्ल्याक. हांव गांवांत गेल्ल्या तवळ म्हाका हें लिंक मेळ्ळें. तशें हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें. म्हाका मस्त हाय BP आसलें. हार्ट बीट लो आसलें आनी न्हिदूंक येताना गुळयो काडून न्हिदूंक येतालीं. ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें रिपीट करनात आसलीं. आतां हांव न्हिदूंक येताना गुळयो काडून नासतना न्हिदूंक येता
हार्ट बीट आतां नॉर्मल जाला, हाय BP नॉर्मल जाला. त्या देखून हांव देवाक मस्त काळचोतावन अर्गां दितां, होगलाप दितां. अर्गां तुका सुमया जेसू, होगलाप तुका सुमया जेसू, महिमा तुका सुमया जेसू, वंदन तुका सुमया जेसू. My name is Alex, my wife Sebastiana, and I would like to submit our testimony. In the month of September 2021, we had placed a petition to Brother Prakash through WhatsApp to pray for our son Dominic Savio for a good job. We repeated the word of God given to us from Isaiah 54:13, and in the month of November 2021, he was called for an interview. Again, we placed a petition for success in his interview and repeated the word of God from Proverbs 16 verse 3 and Psalms 121. And in the month of January 2022, he received an appointment letter. And as he was on probation period of 6 months, again we placed a petition for him to become permanent and repeated the word of God given from Isaiah 45 verse 3 and 2 Corinthians 9 verse 8. And on 7th September 2022, he signed a contract and was made permanent. We praise and thank God for blessing our son abundantly. We praise you, Jesus. We thank you, Jesus. We adore you, Jesus. We worship you, Lord, King of eternal glory. We also thank Brother Prakash and his team for their continuous prayer. Amen. Exodus chapter 3 verse 7 पळया निर्गमनांत 23:7 एगडी वाचया आमी. आणि सर्वेस्परांमुळे हांवें इजिप्तान म्हज्या लोकांचे दळदेरपण पळयलां. तांकां दग दितल्या अधिकाऱ्यात हांव सुटका मेळचे खातीर तांणी मारली बोब हांवें आयकल्या. तांचे दूख म्हाका कळीत आसा. तांचे दूख म्हाका कळीत आसा. ह्या नोव्हेंबर म्हयन्यांत उतर आमकां देवाचें म्हणटा आमी जण एकल्यां खंयच्या सुवातेर आसूं दी, खंयच्या जाग्यार आसूं दी, तुजें दूख त्या देवाक कळीत आसा. तूं चिंती नाका, हांवें रडिल्लें दूख सगळें वेस्ट जालें. कोण म्हजें दूख आज पळोवन आसा? तुजें दूख देवाक कळीत आसा. तुजी खंत हुस्को देवाक कळीत आसा. तुजी इरार बेजार ताका कळीत आसा. तुजी सगळी अस्कत ताका कळीत आसा. कळी जाल्ल्या जातल्या कळी जावन आसल्या त्या देवा सांगात सदांच रावचे कितले बरें म्हज्या मोगाचेर आमी. आज कळीत नातल्या मनशा लागीं आमचे दूख शेअर करता रडटा बोब मारता जाल्यार आमच्या देवा मुखार आमी कितलो वेळ रावता, कितलो वेळ आमच्या देवाला आमी सांगता आनी शेअर करता उलयता. नोव्हेंबराक आमी देवा लागीं उलोवंक जाय, देवा लागीं भासाभास करूंक जाय, ताच्या लागीं संभाशण करूंक जाय. त्या खातीर म्हणटा येया उलोवन पळोवया म्हणटा इजाया प्रवाद्या पुस्तकांत देवाचे उतार आमकां एक घडी म्हणटा पळय भो आपुरब्यान म्हणटा की आमकां देवाचे उतार त्या सुवातेर एकांत आमी पळय देवाचे उतार म्हणटा की आमकां भो आपुरब्यान येया उलोवन पळोवया. पळय Isaiah chapter 1 verse 18 पळय. Isaiah chapter 1 verse 18 येया उलोवन पळोवया म्हणटा सर्वेस्पर येया उलोवन पळोवया. तूं त्या सुम्या लागीं आज जबाब दितलो देवा लागींच आमी कितल्या भासाभास करना. येया उलोवन पळोवया. पळय म्हज्या मोगाचें न्हू एक्सोडस चॅप्टर 3 verse 12 पळय. एक्सोडस चॅप्टर 3 verse 12 देवान मोइसेक जाप दिली, हांव तुजे सोवे आसतलो. ह्या नोव्हेंबर म्हयन्यांत हांव तुजे सोवे आसतलो म्हणल्यार ऑक्टोबरान नातलो गी, डिसेंबरान आसना गी. रात आनी दीस देव आमच्या सांगात आसा. Psalm 121 फुल वाचता 3-4 वळी म्हणटा की इस्रायलाचो राखण निदाना जमेना रात आनी दीस तुजे सांगात आसा. तूं भायर भितर वेता आसतना तुका राखता तो, तुका सांबाळटा, तुजे पांय फातर आदळणे. Psalm 91 10 म्हणटा की आमकां पळया तूं भायर भितर वेता आसतना तुका तो राखता, तुका तो सांबाळटा. भोव आपुरब्यान म्हणटा की हर एक घडी हर एका वेळा तुज्या आदाराक तो आसा.
तुका समजून घेतलो देव, तुका सांगात दितलो देव. आज मनुष्य आमकां समजून घेना जाल्यार रे आमचो देव आमकां हर एक घडी समजून घेता. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. साम 91 वर्स 10 पळय, कसलेंच वायट तुजेर येवचें ना. मारी चिपड्या तुवें तंबा सरशीत पावचें ना. वर्स 11, तुज्या सगळ्या वाटांनी तुका राखच्या. आपल्या दुतांक ताणें आज्ञा दिला. वर्स 12, फातराक तुजो पांय आदळना जावच्या. आपल्या हातांनी ते तुका सांबाळून धरतले. फातराक तुजे पांय आदळना जावच्या, ते तुका सांबाळून धरतले. आज देव आपल्या दुतांक प्रोवाइड करता हर एका दिसा, हर एका घडये. एक्सोडस चॅप्टर 23 वर्स 20 पळय. एक्सोडस चॅप्टर 23 वर्स 20 आमकां उतार म्हणटा की तुका राखच्या वाचया घडी, तुमकां वाटेर राखचे तुका वाटेर राखच्या खातीर सगळे दीस आनी रात वाटेर राखच्या खातीर आनी हांवें तुमकां तयार केले. हांवें तुमकां तयार केल्या त्या सुवातेक तुमकां पावोवच्या खातीर हांव एका दुताक तुमच्या मुखार धाडटलो. दुतांक तुमच्या मुखलान धाडटलो. तो दूत तुमकां आदार दितलो, बळ दितलो, कृपा दितलो. पळया, तोबिताच्या बऱ्यापणाक तोबियासाच्या जिवितान राफायलाक देवान धाडले. हे पुरा बरोवशीं उतरां आमच्या जिवितान बऱ्या रितीन नियाळ करया. सोलवणी, कंगाल, इराराय, बेजाराय, चिंतून चिंतून खरगोवच्या बदलाक देव आपल्या दुतांक खंय खंय धाडन आपल्या लोकांक तो बचावी करना गी. आज आमचो पूर्ण भावार्थ देवाच्या दवरया म्हज्या मोगाचे न्हू. हो नोव्हेंबरचो म्हयनो आत्मीक सक्तेते आमी सडन बळवून जावया. सोम्याच्या मोगान आमची काळजां लासूं दी. बरें करया. हर एक बरेंपण तुमी अनुभव करून घेतल्यात. तोबियाच्या जिवितान बरें केलें. हर एक घडी तोबियासान बरेंच अनुभव करून घेतले. हर एक घडी ताच्या जिवितान पळया ताणें खंयचे इम्पॉर्टंट बऱ्या करच्या जाग्याक ताणें इम्पॉर्टन्स दिलो. आज प्रत्येक तरान हो नोव्हेंबरचो म्हयनो आमच्या जिविताक आशिर्वादीत जाल्लो आनी बेसांवांनी भरलो जावं दी. पळय परतून म्हणटा साम चॅप्टर 145 वर्स 19 पळय घडी बरं. आपणा भिवून सलतल्याची इच्छा तो पूर्ण करता. भिवून सलतल्याची इच्छा तो पूर्ण करता. दाविदाचे कीर्तन म्हणटा की आपणा भिवून सलतल्याची इच्छा तो पूर्ण करता. तांची बोब आयकता, तांची बोब तो आयकता आनी तांकां निवारता, आनी तांचे निवारता, आनी तांकां तो निवारता. जी बोब तो आयकता आनी तांकां तो निवारता. आमकां निवारतलो देव आमच्या सांगात आसा म्हज्या मोगाचे न्हू. आज निवारच्या देवा सांगाता एक जावन रावया. जांफरो डॉक्टरांचेर आमकां निवारूंक जावना. खंयच्या मनशा द्वारे आमकां निवारूंक जावना. देवाचे उतारच आमकां आज निवारता आनी राखता. परतून पळय कीर्तनकार म्हणटा की साम 106 वर्स 44 पळय घडी बरं. तरी ताणें तांची विनंती आयकली, तरी ताणें तांची विनवणी आयकली आनी तांच्या दळदीरपणाचेर आपली नदर घाली. दळदीरपणाचेर आपली नदर ताणें घाली आनी तांकां राखून व्हेली. हालेलुया. एक्सोडस चॅप्टर 13 वर्स 21 एक घडी परतून पळया. एक्सोडस चॅप्टर 13 वर्स 21 आमकां म्हणटा की सर्वेस्पोर तांचे सवे पॉयंट करतलो. सर्वेस्पोर तांच्या सवे पॉयंट करतलो. सर्ग आनी संवसार रचलो देव इस्रायल परजे सांगता पॉयंट करतलो. दिसाक तांकां वाट दाखोवचे खातीर, दिसाक तांकां वाट दाखोवचे खातीर कुपाच्या खांब्यार उपार, कुपाच्या खांब्यार उपार आनी रातीक तांकां उजवाड दिवचे आनी खातीर, रातीक तांकां उजवाड दिवचे खातीर उज्याच्या खांब्यार उपार, उज्याच्या खांब्यार उपार तो तांचे सवे वेतलो. देव तांच्या सवे आसतलो. आज तसो देव तुज्या सांगात आसा. म्हज्या भावा आनी म्हज्या भयणी जांफरो कितली घडीत हांव आयकून आसा. खंय खंय गेल्ला तें हर एक घडी ते प्रॉब्लम्स हवे म्हज्या मोगाचे न्हू. कश्ट, दूख, इराराय, बेजाराय आमचे जैत व्हरून आसा. ताचेर जैत वेलो जेजू वर्तो जावन आसा. तो म्हज्या आनी तुज्या सांगात आसा. प्रत्येक तरान जॉन चॅप्टर 16 वर्स 33 पळया. प्रत्येक म्हजे थंय तुमकां समाधान मेळचे खातीर ह्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्यात. संवसारांत तुमकां खंत बेजाराय आसतलीच. संवसारांत तुमकां खंत बेजाराय, इराराय, अडकळ्यो, उण्यापण, नस्कत काय पिडा आसतलीच. जाल्यार धैर्य घेया, धैर्य घेया. हांवें सगळ्या वयर जैत वेला, जैत वेलो. जेजू तुज्या सांगात आसा. त्या जेजूच्या मोगान आज एक जावन राव. तितलेंच त्या जेजूचेर नदर लाय. कितें कश्ट आसा, दूख आसा, वच देवाच्या मंदिरांत इगर्जेन बस. ताबरनाकला मुखार तुजी दुकां गळय, तुजी दुकां गळय. एवकरिस्तांतल्या बलिदानांत एक जावन राव. त्या सोमेर उलय. तो जेजू तुज्या दोळांतली दुकां पुसून करता. हो म्हयनो नोव्हेंबर म्हयनो
येवकरिस्ता पयलो जागो दिया, मेसच्या बलिदाना पयलो जागो दिया, वसा ताबरनाकल मगर बसा आनी ते जेजूला उलया. खंडीत जावं एंड ऑफ नोव्हेंबर हर एक तुमच्या समस्येतावन तुमकां सुटका, सडवण, आशिर्वादा बेसवा तसो जेजू तुमकां फाव करून दी. आमेन. एगडी आमचे दोळे धांपया. मगाळ इश्टा जेजू, हो सगळो म्हयनो आमी तुज्या म्हाका उबारता. ह्या म्हयन्याक कोणी बायल्या गांवची एग्जामी बरोवंक चिंत लागी धन्या तांची काकूत कर, तांचे दयाळ दिश्ट लाय. सुम्या कोणाक काम ना गी, कश्ट नासात गी, दुखाक गळोन आसात गी, बेजारान आसात गी, इरारान आसात. धन्या तांची बिरमोत पाव मागता. सुम्या कोण ICUत आसा, वेंटिलेटर आसा, मरणचित्रान आसा, लास्ट स्टेजीर आसात, मात्र न्हय गी सुम्या आज डॉक्टर होप सोडला. कोणाची किमो आसा, ऑपरेशन आसा, कोणाचे आज रीणकारी घरा येवचेर आसा, लॉन भरूंक जायना, समस्ये. धन्या कोणाच्या स्पायनल कॉर्डान दूख आसा, उठोवंक जायना, उबें रावंक जायना, तांकां एक स्टेप मूव करूंक जायना, स्पर्श कर जेजू. आपोड धन्या तांची काकूत कर, हात लाय, तुज्या रक्तान तांकां नितळ कर म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू विशेष कळोवन दी. फाल्यां नायट विजील हांवें तुमकां कळीत केल्ल्या प्रमाणे एक रात सुम्याक दिया. तूं आनी तुजें कुटुंब त्या देवाक आराधन कर. जोशुआ प्रवाद्या पुस्तकान, जोशुआच्या पुस्तकान आमकां देवाचें जोशुआ म्हणटा की हांव आनी म्हजें कुटुंब देवाक आराधन करतले. हांव त्या खातीर हांव आनी म्हजें कुटुंब म्हण आमी जेजूच्या सांगाता एक रात खर्च करया. ते जावन आसा फाल्यांची रात स्टेला मरी चर्च कलमाडे राती 9 वरांतावन आयतारा सकाळी 6 वरां पर्यंत सुखान आसतना एकामेकाक सांगा आनी जायती म्हणून येया आनी सांगात एक कुटुंब जावन ते जेजूक आराधन करया. जेजूक प्रकाश येता म्हण न्हय, जेजूक आराधन करया. ते बरें इम्पॉर्टंट न्ही. जेजूक पयलो जागो दिया. दुसरें म्हज्या मोगाचें न्हू 6 आनी 7 तारखेर 2 दिसाच्या रितीर विटला वाराड्याच्या मनेला म्हणल्या सुवातेर आसतली क्रिस्तरायाची फिरगस. तुमी त्या सुवातेर सगळ्यांक तुमकां कळीत आसा. सांजेर 3 ते 8 वरां पर्यंत सुखान आसतना ह्या 2 दिसाच्या रितीर तुमी जण एकले हजर जाया आनी सुमेचे सकत अनुभव करा. परतून आमची रेसिडेन्सी रितीर 25, 26, 27 रावून वस्ती रितीर 3 दिसाची येया. म्हज्या मोगाचेर बॉम्बेंत आसली आनी कोणाक येवंक आसा हे 3 दीस सांगाता म्हणून आमी सुम्या सांगाता एक जावन रावया. त्या सुम्या अर्घा दिवया, ताका आमी स्तुती करया, ताका आमी वाखाणया. सदांच आमच्या खातीर मागा, आमच्या एंटायर टिमा खातीर ज्या ज्या सुवातेर रितीर दिवंक येता आमी तसो जेजू आमकां आदार दिवन दी, बळ दिवन दी, आमकां कृपा लाभून दी. आमेन. तुमच्या खातीर कंटिन्यू आमी मागतले. परत आमचे 4 टेस्टिमनी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव शाइला दुबय थावन. हांव म्हजी 2 साक्स दिवंक आशिता. म्हाका फाटले 12 म्हयने थावन नाका थावन ब्लॅक कार्बन टायप येताले आनी म्हाका 12 तरांची चिंतना येताली आनी भिरांत दिसताली. फेब्रुवारीच्या 16 दनपारच्या मगणे वेळार ब्रदर प्रकाशान सांगले की तुमकां कोणाकी भिरांकूळ पिडा येता म्हूण डावट आसल्यार ती पिडा तुमच्या दारा लागीं बी येना जावं म्हूण. म्हाका धैर्य मेळ्ळें आनी समाधान भोगलें. त्याच दीस हांव डॉक्टरा बगलेन गेली. डॉक्टरान म्हाका एंडोस्कोपी आनी CT स्कॅन केले पूण सगळे रिपोर्ट नॉर्मल आयले आनी ब्लॅक थिंग कशें येता म्हूण कळीत जातीना म्हणालो आनी म्हाका टॅबलेट्स आनी स्प्रे दिल्ली. पयलें हांवें म्हज्या नाकाचें 2 फावटी ऑपरेशन केलें. मोस्टली त्या खातीर येता जावं पुरा म्हणालो. आतां म्हाका ब्लॅक थिंग्स येवचे बंद जाला. त्या देखून हांव देवाक अर्घा दिता आनी म्हजे नाकाचे प्रॉब्लेम संपूर्ण रितीन देव म्हाका गूण करतलो म्हूण भरवसता. दुसरी साक्स म्हज्या घोवाक कितेंय खायल्यारी टॉयलेटाक वेतलो. स्पायसी फूड खावंक जायनातलें. हांव साक्रामेंताच्या आराधना वेळार देवा लागीं मागताली आनी आतां ताका हे प्रॉब्लेम गूण जाला. देखून हांव देवाक अर्घा दिता आनी ब्रदर प्रकाश डिवायन मर्सी कोंकणी कम्युनिटीच्या सर्वांक देव बरी भलायकी, बळ आनी पवित्र आत्मेच्या स्पिरितान भरून दी म्हूण मागता. थँक्यू जीसस. हालेलुया, हालेलुया. हांव प्रिती. हांव म्हज्या न्हवऱ्याची साक्स दिवंक आशिता. म्हज्या न्हवऱ्याक तवळतवळ हृदयाचेर दूख येतली. आमी गॅस्ट्रीक म्हूण चिंतलें पूण दूख उणी जावना देखून एक दीस चॅकअपाक गेल्या तवळ
डॉक्टर टेस्ट करून BP आसा म्हणालो आनी हृदयार दूख तोळ तोळ येता देखून ECG आनी ब्लड टेस्ट युरीन टेस्ट करूंक सांगलें. ECG रिपोर्ट पळोवन इल्लें वेरिएशन आसा आनी विटामीन D3 उणें आसा देखून आनी थोडी मेडिसिनां दिवन 1 म्हयन्या उपरांत या म्हणालो. 1 म्हयन्याचें मेडिसीन काडून घेवन आमी दुसऱ्या डॉक्टर लागीं गेल्या पूण ताणें सेम सांगलें आनी सेम मेडिसीन कंटिन्यू करूंक सांगलें. 1 म्हयन्या उपरांत येवंक सांगलें. मेडिसीन काडून हृदयार येवची दूख उणी नासली देखून इको आनी TMT टेस्ट करूंक सांगलें. टेस्ट करून रिपोर्ट पॉझिटिव्ह आसा, मस्त वेरिएशन आसा, तुमी आतांच कार्डियोलॉजिस्टाक दाखया म्हणालो. त्या डॉक्टरान बरें करून टेस्ट केले, रिपोर्ट पळयलो. ताणें पळोवन ताका एंजिओग्राम करीचे, हार्टांत ब्लॉक आसा की कांय प्रॉब्लेम आसा की म्हूण पळयचें म्हणालो. डॉक्टरान सांगलें आयकून मस्त कंगाल जाली, दोळ्यांनी दुकां आयली. त्या घडये डिवायन मर्सी ग्रुपाक मागूंक विनंती केली. तांणी म्हाका देवाचे उतार दिले. दीस रात म्हणल्यार बरी एक दिसा 100% चड फावटी देवाची उतरां हांवें रिपीट केली. म्हजो हात सोडी नाका, म्हाका सांडून घाली नाका म्हूण दुकांनी मागलें. दोनपराच्या मागण्यान ताचो TMT आनी इको रिपोर्ट दवरून एंजिओग्राम टेस्ट बऱ्या तरान जावन नॉर्मल रिपोर्ट येवचे खातीर मागलें. हांव आनी म्हजो न्हवरो टेस्टाच्या पयल्या दिसा सक्रामेंता लागीं वचून मागलें. नेक्स्ट डे म्हजो न्हवरो एडमीट जालो. एंजिओग्राम टेस्ट जालें. अर्द्या वरा उपरांत डॉक्टरान म्हाका भितर आपयलें. ताका कांय प्रॉब्लेम ना, सगळें नॉर्मल आसा. हार्टाक जमा जाल्ली सगळी मेडिसीन स्टॉप करा म्हणालो. म्हज्या जिवितांत इतलें व्हड अजाप केल्या म्हज्या धन्या देवाक काळजां जावन अर्गां दिता. म्हाका मागूंक उमो केल्या डिवायन मर्सी ग्रुपाच्या हर एका सांद्याक, तशेंच म्हज्या कुटुंबाच्या हर एका सांद्याचो उपकार पावडटा. अर्गां तुका सोम्या जेसू, होगलाप तुका सोम्या जेसू. पयल्यान पयलें हांव धन्य देवाक अर्गां दितां म्हाका केल्ल्या उपकारां खातीर. म्हज्या धुवेक फेब्रुवारी म्हयन्यांत ताप आयिल्लो आनी कठीण तकली दूख, ताका न्हिदोंक सुद्दां जायनासलें. लागशिल्ल्या डॉक्टरा लागीं वचून वखद हाडलें जाल्यार उणें नासलें. परत आमी ताच्या लागीं गेल्ल्या ताणें ब्लड टेस्ट करूंक सांगलें. डेंग्यू मलेरिया सगळें टेस्ट केलें, पुरो नॉर्मल आसलें. प्लेटलेट कावंट उणें आसलें. परत वखद दिलें जाल्यार कांय उणें जावंक ना. तें मस्त वीक जालें, कॉलेजीक वचोंक जायनासलें. मागीर आमी हॉस्पिटलाक गेलें. थंय ब्लड टेस्ट करतना व्हायट ब्लड सेल्स मस्त डावन जाल्ले, 1.7 आसले. आमकां मस्त बेन दिसलें. आमी डिवायन मर्सी ग्रुपा पिटिशन धाडलें. तांणी दिल्लें देवाचें उतर आमी रिपीट करनत आसले. मागीर परत 5 दिसांनी टेस्ट करूंक सांगलें. त्या दळा 2.8 आयलें. परत 10 दिसांनी टेस्ट करूंक सांगलें. त्या दळा 2.6 आयलें. ताप उणें जाल्लो जाल्यार व्हायट ब्लड सेल्स नॉर्मल नासले, मस्त वीकनेस आसलें. मागीर 1 म्हयन्यान टेस्ट करूंक सांगलें. त्या दळा ब्लड रिपोर्ट सगळो नॉर्मल आसलो. इतलें व्हड अजाप केल्ल्या म्हज्या धन्य देवा काळजांत हांव अर्गां दितां. तशेंच डिवायन मर्सी ग्रुपाक देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाची विश्णार आशिर्वादा तांचेर मागता. थँक्यू जिजस, प्रेज यू जिजस, हालेलुया हालेलुया. हांव ग्रेस मुंबयंतल्यान उलयतां. हांव म्हज्या भुरग्याची साक्ष दिवंक आशेतां. ते भायल्या गांवांत वावर करून आसा. ताचें प्रमोशन ड्यू आसलें. पॅन्डेमीक वरवीं तें फाटीं पडलें. तें मस्त खंतीन आसलें. तेन्ना हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडलें आनी ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आतां ताका प्रमोशन फावो जालां. तशेंच म्हजी दुसरी साक्ष, ताणें ड्रायव्हिंग लायसन्साक एप्लाय केल्लें आनी ताची ड्रायव्हिंग टेस्टची डेट दिल्ली ताका. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडलें. ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. आतां ताका लायसन्सी फावो जाला. हांव धन्या देवाक अर्गां दितां आनी डिवायन मर्सी ग्रुपाक आमच्या खातीर मागिल्ल्याक देव बरें करून दी म्हणटा. प्रेज यू जिजस, थँक्यू जिजस, हालेलुया हालेलुया.